गोयान परत एकदा फार्मेलिंगाक लागून येद्दो व्हडलो आवाज जाल्लो आसा. कित्याक हो फॉर्मेलिन जो इश्यू आसा गोंयकाराचो जेवणाचो प्रश्न आसा. तुमकां खबर आसा कालूच विजय सरदेसाय आनी आमचो विश्वजीत राणे हेंच्यांनी मिटींग घेतली पळय मडगांव, आनी मिटींग घेवन सांगता की आंतरराष्ट्रीय संस्था आसा तेका हाडटले की फॉर्मेलिन आसा काय ना ते पळोवपाक लागून. हांव एक प्रश्न विचारता विश्वजीत राणा, बाबा विश्वजीत कित्याक ते तुका भायले आंतरराष्ट्रीय जाय? तूं हे पळय हेचे हेजे हें आसा येदें व्हडलें ऑफीस बांदलां, थंय इतले स्टाफ घेतला, ते स्टाफ बी सगळे घरा कडेन धाडटा, ती बिल्डींग सगळी मोडटा आनी आंतरराष्ट्रीय करूंक सोदता. नरेंद्र मोदी सांगता आपल्या इंडिया भितरले वस्तू वापरा म्हणून आनी मेक इंडिया करो, सब इंडिया मे हे करो म्हणटा, आनी भायल्या लोकांक वचून आमच्या इंडियाचे वापर तो भायल्या लोकांक दिता. आनी हे विश्वजीत राणे आनी हो सरदेसाय सगळे सेटींग करून आपल्याक जाय तशी आंतरराष्ट्रीय हाडटा. 24 वरां भितर तो सांगता की त्या संस्थेक आमी तांकां काम दितले की नुस्त्याक फॉर्मेलिन आसा वो ना तें पळोवपाक. 24 वरां भितर काम जाता म्हाका तुमी सांगा? 24 वरां तांकां एप्लिकेशन घेवचें पडटा, कोण कोण इंट्रस्ट आसा ते पळोवचें पडटा, मागीर तेंचे दिवचें पडटा, कोणाक दिवंक जाय कोणाक दिवंक नाका हें सगळें पळोवचें पडटा. 24 वरांनी काम जाता जाल्यार आज पर्यंत कित्याक वगी रावले? तेंचे तेंच्याच ग्रुपाचे विजय सरदेसाच्या हेतुल्लो म्हणजे तेंच्या पार्टीचो मनीस जो टॉजर आसा तेणे तेंची घाण केल्या आनी तेका लागून तेंकां आतां दिसला हे दोगूय मिनिस्टर एक जाल्या आनी ते 5 लाख पळय दिसाचे येता ते भागोवन घेवपाक लागून आतां आंतरराष्ट्रीय करेक्ट हो एक व्हडलो घोटाळो करता. व्हडलो घोटाळो हो पयलीं नुस्त्याचो घोटाळो. माफिया आसा तो बरो भोंवता, माफिया आसा तो ताका बिंदास हें करूंक दिता. तेजी कुंकळी येदी व्हडली फॅक्ट्री आहा, त्या कुंकळी फॅक्ट्रीचेर आजून कांय हें ना, तांकां कोणाक धरपाचें कांय ना. हांव आनी म्हाका एक विचारूंक दिसता ताका की 24 वरांच्या भितर तूं सगळें हें करतलो म्हणटा तें कशें? म्हणजे हालींच तुमी सगळे ते भायर फॉरेनाक गेल्ले, ते सगळे तयारी करून येयले काय कितें? लोकांचो विश्वास घेवपाक जाय जाल्यार गोंयचें नुस्तें, गोंयचें नुस्तें इतले तुमी जे सबसिडी दिता तांकां आनीक जाय जाल्यार सबसिडी दिया, पण गोंयचें नुस्तें ते गाडयांनी भरून भरून भायर धाडूंक सोदतात ते बंद करा. तर गोंयच्या लोकांचे नुस्तें कित्याक आमचें नुस्तें भायर वयता? म्हणजे आमचें गोंयचें नुस्तें बरें आनी तें कुसलेलें हाडून आमकां घालूंक सोदतात तुमी? तें कुसलेलें? आरे आतां केंद्रीय मंत्र्यांनी दाखयलें 25 रुपयाचें तें पॅकेट आहा, नुस्त्या फॉर्मुलान आसा वो ना हें पळोवपाची ते पेपर येयल्या. तुका तूं जाय जाल्यार तें 25 रुपयाचें पॅकेट प्रत्येकाक दी मरे, तुमकां जाय तेन्ना नुस्त्यान तुमी तें चॅक करा म्हणून. ते करोडो रुपया तुमी कित्याक मोडटा? करोडो रुपयाचो तुमकां आंतरराष्ट्रीय दिवन कितें फायदो करपाक सोदता तुमी? म्हणजे परत घोटाळ्याचेर घोटाळो. तुमचें कितें तरी भिंग लिपोवन उरोंक जाय म्हणून ती आवद हांव ह्या कोण तरी फंडांडीन आसा ती फ्रूट अँड ड्रग्सान आयवा फ्रूट अँड ड्रग्सान ती एक स्टाफ हें आसा तिका कितलो त्रास करता. तुमचे रॅकेट सगळे बंद उरोंक जाय म्हणून हे सगळे कारनामे तुमचे चडला आनी तुमी आतां लोकांचो विश्वास घेवपाक आंतरराष्ट्रीय हाडून आमच्या माथ्यार ते तुमी म्हणजे नुस्तें खाया ते खाया तुमी हें म्हणूंक सोदता? आमकां तुमचे ही फालतुगिरी पळय करता ती आमकां नाका. खरें म्हणून जाल्यार विजय सरदेसान रिजायन जावपाक जाय. आज तुका नुस्त्याचो प्रॉब्लेम आसा जो आमचो गोंयकाराचो प्रश्न आहा. गोंय गोंयकार गोंयकारपण म्हणटा तूं, हांव तुका म्हणटा फट फटींग फटकी रो. जाल्यार ते तुजे नुस्त्याचो तुका एक सादो शब्द आनी तुज्या भाटान तुज्या फाटल्या दारान ते चल्ला मरे आनी तुका ते थांबोवंक जायना. चॅकींग करूंक सुद्दां वयता आमचे खुबशे रिपोर्टर भाव सुद्दां गेले, तांकां जाय तेच बॉक्स काडटा ते काढून दिता हेतून आसा जाल्यार पळय फॉर्मुलेनाचे सगळे भितूल्यान आसा मरे आनी भायले 4 बॉक्स काडटा आनी दाखयता सगळी गाडी देवया ते जायना. हो सरकार पळय आसा हो सरकार घोटाले पे घोटाला आनी एक घोटाळो लपोवपाक दुसरो घोटाळो करीत आसा. हे सरकार बरखास्त जावपाक जाय. आमी नुस्तें खातात, आमकां सादारण बाजारांत वचन दिसना. आमकां कितें तें फॉर्मुलेन हाडून आमच्या भुरग्यांक आमी वीक घालचें आनी मारचें? पूण हांकां आमचें दूख सूख ना, आंतरराष्ट्रीय हाडपाचें गरज ना. जे तुमी पॅकेट हाडलें 25 रुपयाचें पॅकेट आसा तें तुमी एक युथांक थोड्यांक दिया काम की ते बाबा तेणें जर नुस्तें वो वांटो लायल्लो आसा तेका जाय जाल्यार तेणें तें चॅक करून पळोवनी नुस्तें व्हरोनी.
तुमचे आमकां टेस्टींग सुद्दां नाका. तेच जर पॅकेट आसा 25 रुपयाचे ते फ्री वाटा लोकांक. आंतरराष्ट्रीय करोडोनी रुपया दिवन तांकां हाडून हांगासर ही भानगडी पळय करता आनी तुमकां थंय आयलँड हॉटेल घेवपाचें तें सॅटींग तुमचें चलयलां तें बंद करा. आज पर्यंत तुमी एकटाय फॉर्मुलेनाचो जो मनीस हांगा हाडून विकता इतले वर्स तो आतां आमकां त्रासान घालता. इतले कॅन्सराचे पेशंट जाले विश्वजीत राणेन खबर आसा वर्साचे वर्स कॅन्सराचे पेशंट वाडटा. हेजेर तुजो अभ्यास ना. तूं त्या सरदेसाळ्या वांगडा सॅटींग करूंक भोंवता. कितें करूंक भोंवता तूं? आमकां तें आंतरराष्ट्रीयचें नाका. तूं तीं पॅकेटां पळय 25 रुपयाचीं आहा. नुस्तें चॅक करपाचें तें फ्रीन वाटा.